पारपटी आम्ही घेऊनच्या कुशीक मात्र आमची दिस्ट लायता वय की नाही थोड्या फिरगजेनी याजकान कितले आपयल्यार मागण्याक लोक आसाना मागण्याक लोक आसान कटलें कशें अनाउन्समेंट केल्यार ना तेंत पाद्रबान येवच्या आयतारा मीस जाल्या उपरांत आयिल्ल्या लोकांक सगळ्यांकी च्या कापयेची विलावरी आनी ब्रेकफास्ट आसतेली आयकनातल्या खाणाकी आयकता त्या दीस एक येनांत घरातल्या सगळ्या भुरग्यांक आपण हाडटात येनातले जल्माकी येनातले दादले मनीस त्या दीस सज्जिगे बजील खावंक आसतात पळय मेळटा म्हणटा आसतना आमी थंय रेडी आसता दिवंक आसतना थोडे फावटी आमचो हात मोठवो जाता म्हणटा आसतना मोगाच्यानो पवित्र हप्त्याक आमी पाय तेंगता या पवित्र हप्त्यांत निमाण्या ब्रेस्तरा खाली एक गडीत घडताने तुमच्या हिरगजेंत पाय तुमची सेरेमनी त्या विशयंत आमी थोडो वेळ या आराधना वेळार ध्यान करया आमकां कितें दिवंक आसा म्हणलें आमी समजून काण घेवया दयकर्न तुमचो बांजेल काडा गलातकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 6 वळ 1-5 सांत पावलान गलातकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 6 वळ 1-5 लेटर टू द गलेशियन्स चॅप्टर 6 वर्स 1-5 भावा भयणीनो कोण एकलो कांय सूख आदारतना सांपडत जाल्यार तुमची आत्मीक स्वभावानी हळवायेन ताका बोध सांगची गरज सांगातास तुकाय तसली ताळणी येनाशें तुजे वयर तुवें दवरची गरज एकामेकाचें वोजें ववया अशें क्रिस्ताचो उपदेश तुमी पाळशात जाल्यार निजाकी कांयच नाही आसलो कोणी जर व्हड जाणा बरें चलता तर तो आपणाकच टकयता हर एकलो आपापली साल व्हरोन पळोवन तशें केल्यार दुसऱ्याचे साली जर पळयनासतना आपणेच पुण्याचें तें मोल बांदूंक सोकतलो कित्याक हर एकल्याकी वावोंक आपापलें स्वंत वोजें आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड एकामेकाचे पाय दुया ಒಬ್ಬರ ಕಾಲುಗಳನ್ನ ಒಬ್ಬರು ತೊಳೆಯಿರಿ ಎಳೆಯಿರಿ ಅಲ್ಲ ये आणि तो मात्र एक अक्षर डिफरन्स थोडे पटी आमच्या क्रिस्तांव समाजेंत पाद ತೊಳೆಯುವ ಸೆರೆಮನಿ नाही पाद ಎಳೆಯುವ ಸೆರೆಮನಿ पाय ओडची सेरेमनी पाय दोनची सेरेमनी नाही आम्ही ल्हान आसतना निमाण्या ब्रेस्तारा मुखार बसताले त्या दाळा पुरा कोणाचे पाय धुवंक आसले पुरा आबा बाल्ले मात्र बसताले हांव आनी म्हजो भाव ओट्टूक बसताले हांव आनी ते पहिले आतां आसा गी ना गोत्तो ना पहिले पुरा पाय धुल्या उपरांत पाद्राब ब्रेड दितालो आमची दिश्ट त्या ब्रेडा वयर हांवें आनी भावान उलोवन चाललें आमकां केदाळा मेळटा रे थंय बसोंक म्हणून आमी बसोंक न्ही हाताक ब्रेड केदाळा मेळटा म्हणून ते आमी पळयले येदे ब्रेड थंय त्या दीस दिवचे व्हडले व्हडले त्या सेरेमनीचे अर्थ काले म्हण आमकां गोतून हाडलें आतां आतांचो पावस आयल्या उपरांत सगळ्यांकी अवकाश मेळ्ळा वय गी न्ही भुरग्यांक अवकाश आसा विधवींक अवकाश आसा बायल मनशांक अवकाश आसा वय गी न्ही
तुमच्या फिरगजेनी आसा न्ही आं सगळ्यांक अवकाश दिला म्हळ्यार एका फिरगजेची सगळ्यां थंय येतात आं पांय तुमची सेरेमनी वय म्हणटा आसतना मग आशनो एकामेकाची सूख तिद्दून सारक्या वाटेक हाडचें आमचें हर एकल्याचें काम वय की न्ही आं पांय तुमची सेरेमनी एक सेवेची सेरेमनी आनी एका अर्थांत आमच्या सदांच्या जिणयेंत आमी एकठांय केल्लो चुकोल काण उडोवची सेरेमनी पांय काली उदक घालून धुवचें मात हर एकल्यानी आमी पांय धुवंक आसात एकामेकाचे पांय धुवंक आसात म्हळ्यार एकामेकाची सूख आमी तिद्दून समजणी दिवंक आसा म्हणटा आसतना मोगाचनो हे पांय धुवची सेरेमनी सारके रितीन जावंक जाय ही म्हण्या ब्रेस्तारा ह्या जाक सांकेतीक रितीन 12 जाणांचे पांय धुता तें सत पूण आमच्या जिणयेंत 12 जाणांचे पांय धुवंक आसात ओडूंक न्ही हें आमी उडास दवरचें तर पांय धुता आसतना आमी मोतींत दवर जय जाल्ली सो संगते विशेंत आजिल्ले नियाळ आमी करया पांय धुता आसतना आमी मोतींत दवर जय जाल्ली सो संगती हांव निमाण्या ब्रेस्तारा ह्या जाकान पांय धुवचे विशीं उलयतना हांवें आनी तुवें एकामेकाचे पांय धुवचे विशीं उलयते आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया पयल्यान पयलें आमी एकामेकाचे पांय धुवंक वेता आसतना हांव कोणाचे पांय धुता पळय ताचे पांय चुकलांत बुडल्यात की म्हण पयलें तूं कन्फर्म करून काण घे कोणेंगी घे घे खबर सांगल्या कोणेंगी कालेंगी खबर तुवें आयकली म्हणून बेसीन रेडी करून पांय धुवंक वचनाका खबरो कुडले येतात बेगिनी थोड्यांक काम आसना वॉट्सॅप फ्री आसता बेश्टें एसी रुमांत बसोवन पळोवन कालें कमेंट घाली येता घालते आसतात आमच्यान थोडी पळयते आसा तांकांय दुसरें काम आसना बेसीन रेडी धुवंक ते देखून कोणेंय कितेंगी सांगलें म्हूण सांगोन वाऱ्या खबरेक काण दिवन दुसऱ्यांचे पांय धुवंक वचनाका पयलें तूं कन्फर्म काण घे कोणाचे पांय धुवंक येताय ताची जिणी चुकलांत बुडल्या गी चुकोल थंय आसा गी म्हणलें कन्फर्म करून काण घे हर एक घडीत परीक्षा करून काण घेवन मागीर बेसीन रेडी कर कोणेंगी बरयल्ल्या स्टोरीक शॉर्ट फिल्म करूंक वचनाका स्टोरी बदलत कश्ट जातीत तूं वचोन पळयतना ताचे पांय नितळ आसूंक साध्यात तुवें 4 जाणांक सांगून जाला हांव ताचे पांय धुवंक येता ताणें तशें केलां खंय ताणें अशें केलां खंय वचोन पळयतना ताच्या पांयान चुकोल ना तुज्याच पांयान चुकोल आसा त्या देखून वेच्या पयलें कन्फर्म करून काण घे तूं कोणाचे पांय धुवंक येताय गी ताच्या पांयांत चुकोलो आसा गी ना गी म्हणून प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आज पळया काजारी जिणयेंत थोड्यांच्या जिणयेंत थोडे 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 थोडी दुबाव येता आज सबार रितीरेंक हांव येता न्हय म्हजे कडेन डाऊट क्लियर करूंक थोडे धैर्यान येतात आयदर घोव येता ना बायल येता कशें गे म्हळ्यार फादर म्हाका सुमार तेमतान हो डाऊट फादर हांव वायट आसा म्हजे बायले वायट आसा आमकां ब्लॅक भुरगें जालां
हे वाईट प्लस वाईट वाईटच येजे न्ही फादर हे ब्लॅक कशें तेंत वाड्यांत कोण पूण एकलो ब्लॅक अंक लाल्ल्यार मुगदले मागीर काणींत इंगड साबार जाणांक गोत्तू ना सायन्स काले म्हण गोत्तू ना डाऊट करूंक सुलाभ काजारे जिवितांत एकामेकाचे पाय धुवचे बारी सुलाभ तुमकां जल्मल्ल्या भुरग्यांत कितल्या जाणांची लक्षणां येतात कितल्या जाणांचे लक्षणां तेय गोत्तू ना थोड्यांक 14 जाणांची लक्षणां कितल्या जाणांची 14 जाणांची 14 जाणां कोण तुजो घोव आसा पळय ताची पप्पा मम्मी ताची पप्पा मम्मी ताची पप्पा मम्मी 6 + 7 तुझ्या पैकी तूं तुझी पप्पा मम्मी तुझी पप्पा मम्मी ताची पप्पा मम्मी ताची पप्पा मम्मी 6 + 1 14 जाणां हे पळय थोड्यांक दादल्या मनशांक 40 जाल्ल्या तक्षण हांगा एक हेलिकॉप्टर देवोंक हेलिपॅड जाता वय मो थंय 40 जाल्ल्या क्षणा सुरू जाता वर्ल्ड वॉर सेकंड वर्ल्ड वॉर 40 उपरांत 39 तावन 49 म्हणसर सेकंड वर्ल्ड वॉर म्हणटात ते प्राय ती तशेंत 49 39 49 सेकंड वर्ल्ड वॉर 60 उपरांत कोल्ड वॉर 1916 कोल्ड वॉर जाल्लें बळे मागीर एरंगाडे लढाई करूंक कांय तांकां ना भितरले भितर गुरू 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 नासचे ते कोल्ड वॉर म्हणटात फर्स्ट वर्ल्ड वॉर 18 to समथींग तें फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जाल्लें तांकां हातान धरूंक वचूं जायना आमकां तें फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हें सेकंड वर्ल्ड वॉर आनी एक हें कोल्ड वॉर आनी एक हे 40 जाताना हांगा हेलिपॅड जाता पळय त्या दाळा ताणें सांगचें म्हज्या पप्पाक फुल्ल आल्लें म्हाका काल्याक हें मग तुका काल्याक म्हळ्यार तुज्या आबाक आल्लें गी तें आल्लें अळे तें तावन तुका जंप मारला तें तावन तुका जंप मारला म्हणटा आसतना हें अशेंत बोर एकलो आयलो म्हज्या कडच्यान फादर म्हाका उसमोड म्हणालो उसमोड ओके रे उसमोड तुमच्या कुटुंबांत कोणाक म्हणी आल्ली रे म्हळ्यार म्हज्या व्हडली मांयक आल्ली म्हणालो म्हज्या व्हडली मांयक आल्ली म्हणालो आनी तें व्हडली मांयक आल्ल्यार ते जिन्सांत येता म्हळ्यार जिन्सांत येता ताका तो म्हणटा म्हज्या व्हडली मांयन जिन्स पॅन्ट घालूंक ना फादर तें कशें व्हडली मांयक लावन येता म्हूण वो एकय तावन आयलो की व्हडली मांयन जिन्स पॅन्ट घालूं ना न्ही जिन्स पॅन्टांत कांय उसमोड येताय हांवें म्हळें जिन्स पॅन्टांत न्ही साईबा रक्तांत आसलेल्या जिन्सांत तें येता म्हूण तशेंच तूं वायट आसूंक पुरो तुजी बायली वायट आसूंक पुरो थंय आवयच्या कुशींत आवयची आवय ब्लॅक आसूंक पुरो हांगा बापायच्या कुशींत बापायचो बापूय ब्लॅक आसूंक पुरो तें ब्लॅक वण्ण हांगा आयलां तिसऱ्या तकलेर कळ्ळें मो आनी डाऊट करचें इल्लें रावया थोड्यांची आतां मुखामळां परजळ्ळीं पळोवन डाऊट क्लियर जालो म्हण चिंतलें त्या दाळा तावन ह्यो डाऊट आहलो फादर थँक्यू ह्या रितीरेंत म्हाका हें सोडोवन दिल्ल्याक थँक्यू म्हाका एकच डाऊट आहलो तो म्हण चिंतलो हांव प्रेज द लॉर्ड त्या देखून कुडले एकामेकाचे पाय धुवंक वचनाकात क्लियर करून गणगया चुकोल आसा गी नांगी म्हणून दुसरें तूं एकामेकाचे पाय धुवंक येताना तुजे हात नितळ आसूं दी एकामेकाचे पाय धुवंक येताना पळय तुजे हात नितळ आसूं दी स्कॉटलँडांत रोसाचें कार्य अशें चलता आतां आमचें तशेंच चलोवंक सुरू जालां काल्यान जावन दी त्या विशयांत आमी उलयल्यार मागीर आमी सुखीदार जाता कित्याक संस्कृती विशयांत समजल्ले मस्तू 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 जण आसात तें आमी सांगचें समान जायना ओके रोस कसोय करियत कालेय करियत तें थोड्यांचें हें कालेन जावन दी हें स्कॉटलँडांत
नवऱ्याक पवित्र करचें काम रोसाचें काम पवित्र करचें कशें ताका वरें विंगड आपोवन व्हरचें ताका नितळ करचें पूण नितळ करूंक येचे व्यक्ती एकल्यान हातांत फुल्ल शेण आनी एकल्याच्या हातांत ग्रीस आनी एकल्याच्या हातांत माती हें पुरा काण घेवन ताका नितळ करचें हे हातांत ग्रीस काण घेवन नवऱ्याका पडल्यार तो नितळ जाताय ना तुज्या हाताचें ताका लागता तशेंच मातेवाचो वांजेल 7 अध्याय वळ 3 ते 7 तुज्या दोळ्यांत आडें आसतना दुसऱ्याच्या दोळ्यांत आसचें किसर काडूंक प्रयत्न करनाका फस्ट तुज्या दोळ्याचें आडें काड आमकां 7 जाणांक काले म्हळ्यार दुसऱ्याच्या आंगणांत पडुल्लें सासांव दिसता आमच्या आंगणांत आल्लो कुवाळो दिसना दुसऱ्याच्या आंगणांत सासांव पडल्यार सोदून काडटा हांव आळ्यांक घालता आमच्या आंगणांत आल्लो कुवाळो येदो व्हडलो आसल्यार आमकां दिसना त्या देखून तूं एरांचे पाय धुवंक वेताना फस्ट तुकाच तूं नितळ कर रोसाचें कार्य म्हणटा आसतना म्हाका उडास आयलो रिसेंट एका काजाराक गेल्लो रिसेंट म्हळ्यार 1-2 वर्सां जातीत तो नवरो कुवेट आसलो कुवेट ताचें रोस ग्रँड करी जेवण सांगून ताणें कुवेट तावन तो कुवाळो हाडलो वय प्लेनार हाडलो खंय प्लेनार कोलो कुवाळो सायबिणी 4 जाणांनी ओवून काडून हाडून आयल्यात तें रोसाच्या माटवाचें एट्रॅक्शन तो कुवाळो आनी कातरूंक कोयती न्ही टिप्पू सुलतानाचे तलवार बाप्पूक तो टिप्पू सुलतान आयिल्ल्या पर्यंत मेरावणीगेर तलवार घालून बारीक ग्रँड रोस व्हडलो कुवाळो आनी दवरलो माटवांत एमसींक सांगचे ताणें सूर केलें मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमचे न्हवऱ्या बाबाचे मोण हांगा माटवांत दवरल्या कुवाळ्यात तेदें आमच्या न्हवऱ्याचे मोण माटवांत दवरल्या कुवाळ्यात तेदें 15 मिनटां कुवाळो न्हवरो हांव मुखार बसून आतां कुवाळो केदाळा कातरतात म्हणून तर राखून रावल्या लास्टाक आतां न्हवऱ्याचो बाप्पू कुवाळो कातरता न्हवऱ्याचे मोण कुवाळ्यात तेदें म्हणालो परत्या बाप्पू आयलो बापाचे पुताचे काडले तलवार वयर उखल्ली दोनी हातांत तलवार काणगेली पण एक मार कुवाळ्याक मारले एकच तट्ट मुखार आल्ल्यांचे हात पुरा नाकाक कुवाळो भितर कुसोन येदे व्हडले किडे भायर येवंक सुरू जाले गाण म्हळ्यार गाण हांव ते कुवाळो पळोवन बसलो म्हज्या कुशीन नासलो ताणें म्हणी वगत रावचें गी नाका म्हाका कुट्टून तो सांगता फादर एमसीन कुवाळे तेदें मोण म्हळें मोणा भितर किडेत गे म्हणालो न्हवऱ्याचे मोण कुवाळे तेदें म्हणालो पूण कुवाळे भितर किडे न्ही आतां मोना भितर काले आसतलें प्रेज द लॉर्ड तूं एकामेकाचे पाय धुवंक येताना पयलें तुजी जिणी नितळ दवरू तुजी जिणी नितळ दवरू नाजाल्यार तांच्या ताळणेक तुंय पडतलो देवाच्या उतरांत आयकलें तुमी ताळणेक पडनाशें तुमचेर एक दोळो दवरा त्या देखून एकामेकाचे पाय धुता आसतना एकामेकाची सूख दितना तुज्या जिणयेंत चूक नातले बरी पळय नाजाल्यार तूं तिद्दूंक येताना तुजी मान मर्यादी
वेतेली ते देखून पाय धुवच्या पयले तुझे हात नितळ दवरो. तिसरें, पाय धुवची सेरेमनी सारक्या जाग्यांत जावं दी. ताका डीजे, माईक, अनाउन्समेंट. ಆತ್ಮೀಯ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರರೇ, ಇಂದು ಸಂಜೆ 5 ಗಂಟೆಗೆ ಸರಿಯಾಗಿ ಇಂತಿಂಥ ಸ್ಥಳದಲ್ಲಿ ಇವರ ಪಾದವನ್ನು ತೊಳೆಯುವಂತ ಕ್ರಿಯೆ ನಡೆಯುತ್ತದೆ. ತಾವೆಲ್ಲರೂ ಬಂದು ಈ ಕ್ರಿಯೆಯಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. नाका अनाउन्समेंट जायचे म्हणना. एकल्याची सूख हांव तीच दिताना 1000 जाणांक अन्न कुडसीचे म्हणना. त्या देखून तुझे जिबेचो प्रयोगाची गरज ना. ते माईक दवरून अनाउन्समेंट करची गरज ना. पाय धुवची सेरेमनी प्रदर्शन नाही. एका व्यक्तीची अबलता या ताची सूख बहिरंग रितीन प्रदर्शन करचो वेळी तो नाही. पाय धुवची सेरेमनी कितली गुपीत रितीन जाता तितली बरी. ती घरा जावन दी, फिरगजेन जावन दी, समाजेन जावन दी. तुमचें ताक व्हरून खुशीच्या माडान मुळाक वती नाकात. तुमचें बनशिरें व्हरून तांच्या पत्रार दुयनाकात. तुमचें बनशिरें जाता तितलें तुमच्या रांदच्या कुडांत दुल्यार बरें. ना जाल्यार कितलो चुकळ्ळो आसा म्हूण ती पळयतली. चवथें, तुमी पाय धुवंक उपयोग करचें उदक सड्ड करी नाका, कोल्डी नाका. कराल्यार फस्टाचे 2 ड्रॉप ताच्या पायार पडटले, उरलें उदक तुजेर पडटलें. तुमी उपयोग करची उतरां तिकी असो नजो, चप्पेय असो नजो, खारी जावन नजो, चप्पेय जावन नजो, हळटात. त्या देखून सांगतात, तुमी कांयपुणी इल्लें सताचे फातर उडयतात जाल्यार मोगाच्या कागदांत रेवड घालून उडया. मार पडल्यारी मोग इल्लें तांगून काण घेता. त्या देखून तुमी उपयोग करचे उतरां तुमची रीतनीत ती इल्लें हितमीत तातूंत सांबाळा. 5वें, पाय धुवचो व्यक्ती इल्लें बाग्ग जय. सकड म्हाका गोत आसा म्हूण नीट रावचें न्ही. हे पळय, ह्या पावसांत निट्टाल्ले रूख पडचे, तण वळाक वसाना, तें उडाच दवरचें. तशेंच मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सोवें पाय धुल्या उपरांत ते सुकया. आमी पाय धुवंक बसचें चेअर पळयलां, पाय धुताना पळयलां, उदक व चालतार भुरग्याक पळयलां. साबार जाणांनी तुवालो पळोवंक वतना, पाद्राबान पेंगटाक बांदिल्लो तुवालो साबार जाणांनी पळोवंक ना. आमी बसची सीट जावची नाका, आमी पुसचो तुवालो जावया. पाद्राबाच्या पेंगटार आसचो पुसचो तुवालो आमी जावया. कित्याक म्हळ्यार एकामेकाचे पाय धुताना ते सुकोवंकी आमकां कायदो आसा. ना जाल्यार तुमकां सगळ्यांक गोत्ता, भुरग्यांक बाथरुमांत न्हाणोवन पुसी नासतना भितर सोडल्यार कालें जाता. तांकां न्हाणोवन आयिल्ले क्षण वासराच्या काणांत वारें रिगल्ले बरें जाता. एक तुवालो बांदून कोण डान्स मागीर सय्या सय्या म्हणून सगळे हॉलांत पुरा किरंची करून घालतात. परत्यान तुमी पुसी जेत्त पडटा ताच्या की ताचे पायच इल्लेशे सुकोवन धाडल्यार कितें. थोडे फावटी आमी हेरांचे पाय धुतांव
धुल्या उपरांत तशेंच सोंड सोडता हांव. तो गेल्ले गेल्ले गेडे पुरा गलीज करता नाही आसतना सबारपटी आमच्या घरांनी आमच्या भुरग्यांक आमी तीत दितना एक फटेन गाळी सोबोन मागीर 3 दीस तांचे कडेन उलयना. आवय बापय बूद शिकयचे म्हण. बूद कोणे शिकची तुमींत. 3 शिकनांत. 3 शिकनांत कित्याक म्हळ्यार जेन्ना तुमी सूख आसूं दी सूख नासतना रावोन दी भुरग्यांक तुमी तीत दितात जाल्यार मारतात मारा. कित्याक आज टिचरां इस्कॉलांत मारनात. मारूंक ना. त्या देखून पोलीस स्टेशनांत मारतात. आमच्या काळार टिचरां मारतालीं. पोलिसांनी स्टेशनांत मारचें उणें आसलें पळय की न्ही. आतां टिचरां मारनात. पोलीस व्हरून काडून साम गांठी गांठीक मारतात. खंयचें बरें. आवय बापाय मारनात. गांवची मारतात. गांवची मारतात आमच्या भुरग्यांक. त्या देखून भुरग्यांक मारा गाळी सोवा. सोवल्या उपरांत 1 घंट्या उपरांत तांकां आपय आनी बसया. कित्याक मारलें. कित्याक तुका गाळी सोवलें तें ताका समजया. तांचे पाय पुसा नाजाल्यार आणकी गलीज जाता. त्या देखून तुमी पाय धुतात जाल्यार इल्लेशें जागृत करून काण घेया. त्या देखून पयल्यान पयलें पाय धुताना ताच्या पायार चुकोल आसा की ना गी कन्फर्म करा. सेकंड तुमचे हात नितळ आसूं दी. गुपीत जाग्यार पाय धुवची सेरेमनी जावन दी. नेक्स्ट तुमी उपयोग करचें उदक तें चड करी आसूंक नजो कोल्डी आसूंक नजो. हळट आसचें तुमचें उलोवणें तुमची रीतनीत ताचे कडेन डील करची रीत हितमीत आसूं दी. आनी तुमी पाय धुताना नीट रावा नाकात. इल्लें बागया. सोमी बागोलो पाय धुताना सोमी बागोलो बागोवन ताचे शिसांचे पाय ताणें धुले. आनी पाय धुल्या उपरांत सुकया. ताका बूद सांगा कित्या खातीर तुवें अशें केलें म्हणलें ताका समजया. हँडल विथ कॅर. ग्लास आनी पुरो हाडटना पळय त्या बॉक्सार आसता पळय हँडल विथ कॅर. मनशाची जिणी ग्लास आसले बरींत. बायलो गायी जाल्यार एग्गी गूण जाता. भितरलो गायी सादारण मट्टाक गूण जायना. तो तेदळा तेदळा उक्तो जाता. तेदळा तेदळा उक्तो जाता. कित्याक ताका मुलाम सारोंक जायना. तो गायी गूण करी जाय सर्वेस्परान मात्र. त्या देखून तुमी गायी करतात जाल्यार मोगान तो करा. मोगान मोग थंय आसूं दी. खंय मोग ना थंय पाय धुवची सेरेमनी चलना. हें आमी उडासाक दवरचें. त्या देखून मोगाचें आमी कोणीय एकामेकाचे पाय धुवंक योग्य न्हय. हांवें पातक केलां तुवें पातक केलां. ते दोळमसर म्हजी जिणी हांव सारके रितीक हाडिना आनी एकल्याची जिणी सारके रितीक करूंक म्हज्यान जायना. त्या देखून मोगाचें सडावच जावन कोण पातोर मारता. कोण पात्राचे मार केल्यात तो पातोर मारता. कोण खंयच्या पातकांत पडला की ताकाच बेग्गी उडास येवचो आनी एकलोय पातकांत पडला म्हूण. थोडे फावटी काजारी जिवितांत बायले वयर घोव वयर थोडो दुबाव थोड्यांक येता. पडल्यार मात हांवें केल्यार म्हाका भोगता. तोय तसोच करता कोण ना. आमचें उणेंपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. मागीर हेरांचे पाय धुवंक या. म्हणटा आसतना मोगाचें सोमी आयलो सेवेचो संदेश घेवन. त्या देखून आमकां भलायकी जाय आमकां समाधान जाय आमकां शांती जाय म्हूण आमी आयल्या जाल्यार सोम्याची शांती सोम्याचें समाधान सोम्याचें मोक्षण आमकां मेळना जाल्यार तें एकामेकाक दिवंक आमी सदां तयार जावया. एक घडीभर सक्कडी उबे रावया. आमच्या जिणयेंत आमी सुखोन पडल्या. आमी पातक केलां.
पण सबारपटी आमी हेरांच्या बोशयेकत दिश्ट लायल्या. आमची जिणी आमी व्हरोन पळोवंक ना. आमी सुकून पडले हांव म्हणलें आमी समजून काण घेवंक ना. हांव फातकी म्हणलें हांवें ओपून काण घेवंक ना. तेदोळ म्हणसर हांव ओपून काण घेना. तेदोळ म्हणसर सोम्याची शांती म्हाका मेळना. म्हाका मेळना जाल्यार ती हेरांक दिवंकी म्हाका साध्य जायना. तर आमची सक्कड फातकां ह्या सक्रामेंतांतल्या सोम्या मुखार ओपून काण घेवया. दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया आनी बोगोस सोमिया म्हणून सोमिया लागीं आतां मागया. सोमिया आमी केल्ली सक्कड पातकां म्हाका बोगोस म्हणून भक्तीन गावया.